सगळे जाता आता पळयत एक वार्डिके समिती तशींची वार्डिकेंतू हे सकाळी मेळा मेळ पळयता वय मेळा मेळ पळयता मुहूर्त कोण पळोवचे मुहूर्त आनी आता आयल्या जनांनी पळोवचे म्हाका आयतार दिया ती म्हणून सांगून शास्त्र सांगता खंयचे खंयचे दिसा करूचे मौढ्यांतूय करता ती आषाढांतूय करता ती शिवनिमासांतूय करता ती मौढ्यांतूय करता ती हे पंत पयर मौढ्य आशिल्ले मौढ्य समिती वार्डी जाला आमची केलेले जाला आमगेले रिलेशन जाला म्हणून सांगला साला ते करचेल कोण भटमा मन जावन जाल्यार सांगता निजावन जाल्यार अशी हें मौढ्यांत आमी करूं नजे म्हणून तें कदन जाता यजमानाक जावपा जाला तेंचे समय जावपा तांणी ताका स्पंदन करता ती ताका शांती करी म्हणटा ती कसान शांती कर गुरू मौढ जावन आसतना गुरू हस्त जावन आसतना गुरू पवर ना आसतना गुरू वृद्धापयार आसतना गुरू शून्य जावन आसतना ताका कसान वचपाक शांती करचें न्ही हांव सांगचें तुमकां दोळ पुरो गेला एकडला दोळ पुरो हळदो जाला ताका शांती कसा ताका ऑपरेशन करता शिवाय ताका शांती केल्या जाता शांती जाता कोणाक सांगिल्ल्या मनशाला पर्याय जाता तागेल पर्याय उलबण जाता तशी हे सगळे मुहूर्त नाका नातेले खंयचे खंयचे मुहूर्त मौढ्य असल दवरचे 2 इंच म्हणून सांगल्यार फूड सकाळी पळय ते वरेतू कशें आशिल्लें म्हणून सांगल्यार काड आनी काणू थंय ते एक शास्त्र सगळें आशिल्लें काड आनी काणू ताणें वचून बेश्चे सगळे आजी पळयल्यार तुमी काड म्हळ्यार पयर एक वार्डीक पळयली इतली सायबाल काडशी आसता हांव तमाशे हें करचें न्हय म्हळ्यार आमकां बेजार जाता इतली दीग काड दवरून एक वार्डीक आमची केल्यान एक जाल्ला आसलें एक सिच्युएशन मागीर 2 इंच कसो म्हणून सांगल्यार फूड सकाळी सगळे कार्यक्रमाक वचून मेळून पळोवन येतालीं आतां कांय ना 12:30 घंटा इतल्या का त्या लग्न मुहूर्ता टायमार 12:30 वच्चे थंय आंगार आयला म्हणून वच्चे वयरी केला व्हाण घालता ती केला व्हाण तुका दवरता ती ते अक्षत मेस्तून वच्चे आनी ताजे मध्यंत थंय तांकां वत्तड घालचें हांगा होम जाता आसता होम जाता आसतना वत्तड घालचें एक विशय जाला अशी होम जाता आशिल्लो हांगा वत्तड घालता आसा ती त्या वधूवार आशिर्वाद करता म्हणून सांगून बट मामकां सांबाळा ताका वपायला उरलेला जायना वचून वते दूर राबलो दूर राबतना कशें जालें कोण किंवा तो हाजे सप्तपदी करचे पळय कुंड पळय ती ते म्हण तोक दवरता आनी ती आतां सगळे आतां पळय म्हळ्यार 4 घंटा सोडटा पूण आसता एक बायल मनशां आयली वॉक म्हळ्यार हे दूर ते दुवार येता म्हणून सांगून वाचपाचें कारण आनी सायड दवरलें कामांच्यान पळयलें कामांच्यान कारण भायर घालें बट मागीर वयर येतना कोण ना सप्तापदी अर्ध कच्ची नाही तुमकां विशय सांगेले असल सगळे अवांतर जाता मध्य फोटोग्राफर तो फोटोग्राफर आज मंटपा भितर वता मंटपा भितर ताणें न्हिदोन काडचें ताणें कापण करचें ताणें हास थंय हास म्हणचें म्हळ्यार ताका हें कसन जालां म्हणून सांगल्यार शास्त्र म्हणून सांगिल्लें पुरो नामकावस्थे जाला नामकावस्थेक आनी त्या टायमार आमी तामसीक आहार पियाव घालेले तातूंत लसूण घालेले त्या वेळी खावच्या नज्य त्या दीस करूं नज्य म्हणून सांगचें आसता पळय ती त्या दीस पलाव वेजिटेबल पलाव त्या प्रकार करता ती पेस्ट तुमगेल्या लसण्या पेस्ट अशी जायना म्हाका रांदपाना म्हळेलें म्हाका त्या दीस पलाव कर म्हणून सांगल्यार हांव घालचेंची हाजे लसण्या पेस्ट घालून हांव करचें ना जाल्यार हांव हें करना पलाव करना पेस्ट घालनासतना हांव पलाव करना जाल्यार म्हाका कापना करता म्हळ्यार तोच आमी तशें सांगता हांव घालचें म्हणून हांवें पण तशींची पलावाचें हें पुरो जाल्ला वार्डीक आनी पुरो जाल्ला जावन बटमाम जेवणां बसलीं ती हांव स्वता हांव निमिला बटमाम हें पलावाक हें ना खरकट ना तें ताका लसणां हें घालता जाल्लें रे होम जाल्लें आनी खावेत हें बटमाम मागीर सांगलें चुकी म्हणून सांगना म्हळ्यार आतां एडजस्टमेंट जावपाक जाता होम जाल्ला म्हणून तांणी सांगिल्लें सत्य होम जाल्ला रे आमी आनी खावी येता म्हणून आतां वाटचें कोण पळयत तुमी फूड सगळें वाटचें स्थिती आमी आशिल्लें त्या शर्ट काणी की आमगेल्यांची समाजाच्यांनी आमगेले आमची गेल्याने वाटचें आशिल्लें आतां कांय ना नाय तोय वाडटा सुद्रांचें वाडटा नांव नेत्तिकी ना वतना तोंड ओत्तिकी ना म्हणून वतना उठोन आयलो सीदा आयलो तांकां 600-700 रुपया मेळटा ते वाडना तांणी काम करतात म्हणून सलारी थंय समीत सिस्टम चेंज जाला म्हळ्यार हांव सांगचें म्हळ्यार हें वास्तू ज्योतिश कशें नॅगेटीव एनर्जी म्हणटा की ह्या वार्डीकेन ते नॅगेटीव एनर्जी बोर्न गेलेली मी ती अशी सगळें जाता आसा आनी केला सगळी हॉलान थंय करता ती केला सकाळी आतां हॉल गेला म्हणून कसं ना देवस्थान हॉल आस म्हणून सांगलें समाधान आस म्हणून सांगला रे त्या मक्षितुलान वचेत रे त्याशी वचेत रे ते देवस्थाना भितर देवाल प्रामुख्यते पाशी चड जेवणाची प्रामुख्यते थंय जाला हांगाय जाला आनी एक राशी तेंची हॉल ना हॉलान तें करचें आनी एकदम तुमगेलें सिजन घालचें थंय वेस्ट करचें हें सगळी पळयतना मेळा मेळ्ळी आसूनय अशी सगळें जाताना ते डायवर्स जायनासी बेस्तुवे विच्छेदन जायनासी बेस्तुवे न्हय जाल्यार ते तांतू मारक जायनासी बेस्तुवे म्हूण सांगून एक मेगेलें एक क्वेश्चन
हें आमगेले समाज एदूर दवरचें